येवकार हांव जवाहर. सुरवेगायच्यो हेडलायन्स. जेन्नाच्यान टमाटांचे दर वाडल्यात तेन्नाच्यान ती घेवपाचेच केला बंद. शाण्या मनशान ते घेवपाचेच न्हू. पणजी मार्केटांतले डायलॉग. टमाट वाल पापडेन काडला सामान्य मनशांक घाम. कोंकळे ओपली बलिदान दिवपी गोंयकारांक आर्गां. 1583 वर्सां जाल्ल्या बंडाच्यो 440व्या वर्सुकी दिसा निमतान जागयल्यो यादी. कळंगूटचो ओडीपी मायकलान डिक्टेट करून केल्लो मॅनेज. आरटीआयतल्यान मेळ्ळी पुराय म्हायती. टीसीपी मिनिस्टर केन्ना करतलो कारवाय, विचारता काँग्रेस. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. कुंकळेचे बंड. 1583 वर्सां जाल्ल्या बंडाचो 440वो वर्सुकी दीस सरदार स्मारकात आयज पाळटात. इसवी सन 1583त पोर्तुगीज पुजाऱ्यांक जिवेशी मारिल्ल्या 15 सरदारांची पोर्तुगीजांनी कत्तल केल्ली. ते यादीन कुंकळे 15 जुलयाक दर वर्सा शहीद सरदारांक आर्गां ओंपपाक मनयतात. या निमतान पुरातत्व मंत्री सुभाष फळदेसाय यांनी कुंकळेचो आमदार युरी आलेमावान कुंकळेच्या सरदार स्मारकात गोंयच्या हुतात्म्याक श्रद्धांजली दिली. गोंयांतल्या हुतात्म्याच्या बलिदाना निमतान दर वर्सा 15 जुलय हो हुतात्मो दीस म्हूण मनयतात. भारताच्या इतिहासा भितर न्ही, संपूर्ण एशियाच्या इतिहासा भितर जर पयलो लढो जो पैकी सत्ते विरुद्ध जाल्लो तो ह्या कुंकळेच्या गांवां भितर जाल्लो. ह्या सगळ्या हुतात्म्याक हांव मानवंदना करता. तांच्या कश्टांनी जी पहिली पेंगी पेटयली, पहिली जी किट्टी पेटली आणि ताचे नंतर ताचे स्वरूप हे वाढत गेले आणि संपूर्ण देशाक स्वतंत्र जाय. आमच्याकडे कितलेशेच लोकांनी आक्रमण ह्या देशाचेर केले, गोंयचेर केले. 450 वर्सां या गोंयचेर परकीय सत्ता 1510 जेन्ना पोर्तुगीजांनी हांगा आयले आणि आमचेर अत्याचार अमानुष असे हाल अपेक्षा करपाक लागले. लोक आपली देव देवता घेऊन डोंगरांनी लिपोवपाक लागले, डोंगर बांदूंक लागले. हांव आयज कावडे गांवच्यान येता एका डोंगरा वेल्यान. म्हणजे त्या वेळार लोक आपली देव देवता घेऊन सुखरूप रावपा खातीर ती पाटले पावचे ना म्हणून वचून रावले. आणि अशाय परिस्थितीन भितर आमची लोकसंस्कृती, आमची परंपरा, आमचे दायज हे सगळे देव देवता हे सगळे सांभाळून दवरले 450 वर्सां. आणि त्या वेळार 1581 ज्या वेळार उठाव पयलो जालो त्या वेळार ह्या कुंकळेच्या शूर वीरांनी तांकां विरोध केलो. त्या वेळार इंटेलिजन्स पळयात. ज्या वेळार पोर्तुगीजाच्या विरोधान प्रयोग करपाची कोणाक हिम्मत जायनाशिल्ले, खबर आशिल्ले की ही एक डिक्टेटरशिप आसा. कोणाकय केन्नाय खंय उखलून मारलो जाल्यार पसून कसलोच कायदो नासता. ह्या राज्यान भितर तांणी पयलो उठाव केलो म्हणून तांकां ह्या कुंकळच्या सगळ्या भावाक तुम्ही तांचे वंशज आसात. हांव तुमकां सगळ्यांक सॅल्यूट करता, प्रणाम करता. तो उत्साह आणि जितको स्वाभिमान आणि जितको गर्व आसा की संपूर्ण एशिया भितरलो पयलो लढो करपी पराक्रमी वीर पुरुष जे आसात ते आमचे पूर्वज आसात. हो खूप साद अभिमान आणि ताका साजेशीर जे हाचे फुडें जावपाक जाय ते करपाचो प्रयत्न आमचो आसतलो. निश्चितपणान आमच्या प्रयत्नाक तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान यश येतलें इतलें मागता. 15 जुलै 1583 ह्या दिसाक एक क्रांती जाल्ली आणि आमचे कुंकळकाराचे गांवकार भाव पोर्तुगेजा विरुद्ध एक क्रांती सुरुवात केली. कोलोनियल पॉवरा विरुद्ध, कोलोनियल डिग्री विरुद्ध तेमी रेव्हेन्यू दिवपाचे बंद केले, प्रोटेस्ट. त्या वेळार पोर्तुगेजांनी तांकां आमचे चिफ्टन मैसर्ग केले, ब्रुटली मैसर्ग केले. आज जे मंत्री आमचे उलयला, दिस इज द फर्स्ट नॉन कॉपरेशन मूवमेंट नॉट ओनली इन द कंट्री बट द फर्स्ट नॉन कॉपरेशन मूवमेंट इन एशिया. आज या पवित्र जाग्यार जेन्ना उलयता आणि म्हाका एक क्रांतीचे म्हाका दिसता, एक आमच्या रोगतान एक क्रांतीचे उलोवपाचे दिसता.
आणि नमन करता त्या वेळाच्या सगळे चिंतन भावाक आज तुम्ही सगळे कुंकोळकार यू आर द डिसेंडंट्स ऑफ ऑल दीज फ्रीडम फायटर्स. आमच्या या कुंकोळच्या गावात शाबू देसाईन जो ओपिनियन पोलाच्या वेळार जी रॅली केली तेजे लागूनय आमचे हे आमकां आज आमदार म्हणून एक प्रयत्न जालो. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, मनीष परब आनी ओमकार देशप्रभू. टमाट खंय रे हांवें टमाट घेतलेत. जेन्नाच्यान टमाट वाडल्यात तेन्नाच्यान ते घेवपाचेच हांवें स्टॉप केला. शाण्या मनशान ते घेवपाचेच न्हू. पणजी मार्केटांतले हे डायलॉग. टमाट वालपापडी इतली वाडल्या की फॅमिली फंक्शनांनी प्रेझेंट म्हण टमाट वालपापडीच दिवं येता. पळयात म्हारगायेचो रिपोर्ट. हिस्पा भायर वाडत चलिल्ले म्हारगायेच्या विरोधात गोंयांत सगळ्यांच्योच तकल्यो तापपाक लागल्यात. हालींच काँग्रेसवाल्यांनी मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार मोर्चा व्हेलो. बायलांय कितली म्हारगाय गे सायबिणीची फुगडी गावपाक लागल्यात. आनी तेंय बी खरेंच. टमाट 120 रुपया किल, वालपापडी 120 रुपया किल, डब्बू मिरसांग काल 80 जाल्यार आयज 120 रुपया, बटाट 30 रुपया, कांदे 30 अशे दर दाखोवन दोळ्यांतल्यान उदक हाडटात. घेतला म्हण हांवें टोमॅटो घेवंक ना. जेन्नाच्यान हें वाडला पळय तेन्नाच्यान हांवें स्टॉप केलां घेवपाचें. कित्याक सांग हे सगळे थंय जमा करतात आनी हायर प्रायजान विकतात. तें आमकां सगळें खबर आसा. म्हण तें शाण्या मनशान घेवपाचेंच न्ही. आपोआप ते देंवतले मागीर घेवपाचें. टमाटो भी बहुत कॉस्टली हो गए, तो लेने से पहले बहुत सोचना पड़ता है क्योंकि अभी का रेट्स तो बहुत ज़्यादा है. तो जो एक्चुअली रीज़नेबल नहीं है, तो मतलब बजट के हिसाब से नहीं है, तो वी हैव टू थिंक अ लॉट बिफोर बाइंग. सो अभी तो मुझे सोचना, अभी तक फ़िलहाल सोचा नहीं लेना है कि नहीं. जस्ट वेटिंग कि कभी टमाटे को प्राइजेस कम हो. वो किस वजह से हुआ वो हमको मालूम नहीं. हम लोग इधर मार्केट में आने में मालूम पड़ रहा है कि महंगा है. आणि टमाट वाडपा फाटलें एका फळवाल्यान दिल्लें हें रजा. टमाटे की वजह क्या है, खेती में टमाटे की फसल कम है, कम रहने से ऐसा ज़्यादा हो गया भाव. कभी कम होने का अंदाज, अभी तो 1 महीने के अंदर तो अभी नहीं कम होने का अंदाज है. अभी खेती में फसल ही कम है, फसल कम रहने से ऐसा हो रहा है. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिक्स आणि निखिल जल्मी. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. मांद्रेच्यान माल घेवन येवपी लॉरी हरमलच्यान मुंबय वयताली, पूण हो शॉर्टकट मार्ग लॉरी चलोवप्याक म्हारग पडलो. हे लॉरीक लागून वाठारांतल्यो विजेच्यो वायरी तुटल्यो. बरोच वेळ येरादारी आडकून उरली. पळयात पुराय बातमी. बेरेस्तारा राती कडेन ही व्हडली लॉरी मांद्रे सावन हरमलांतल्यान आरोंदा महाराष्ट्रात वचपाची आशिल्ली, पूण केपकारवाडो आनी मदलोवाडो वाठारांतल्या रस्त्या वयल्यान वताना हे लॉरीन वाठारांतल्यो वीज जोडणीच कातरल्यो. लोकांनी बोवाळ केलो तेन्ना लेगीत ड्रायव्हरान लक्ष दिलें ना, पूण हरमल वाठारांतल्या थळाव्यांनी ड्रायव्हराक आडायलो. आयज जो इन्सिडंट जाल्लो, जो टँकर येदो व्हडलो एंट्री केली गांवांसून, आनी गांवांसून एंट्री करतना सगळे लायटीचे वायरी आसले ते उडयले. आनी एक व्हडलो हें म्हटलें जे एक लायन आसता वायरीची ताका जर टच जाल्लेली जाल्यार केलो व्हडलो विशय जावं शकता आसलो. ताका लागून आमी काल PIक विश्वजीत चोडणकराक फोन मारलो. तेणी बरी कामगिरी केली. तेणी फाट करून पुलीस धाडले. आनी हांव आभारूय मानता इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे. साधारण कितले वायरी तोडलेले हे टँकरान? ह्या टँकरान ना म्हटल्यार 20 वायरी तोडलेले. आनी तितून जेईन हें धाडून बरो हेल्प केलो. हेजे व्हडले कंटेनर आतां कसले सामान कसलें? सामान खंय ते हॉटेलाक खंयच्या तरी इल्लेलें आशवें, आनी तो चुकोन हे सायडीन येयलो. पूण म्हाका सांगोनशें दिसता की जे ट्रॅफिक सेल आहात आनी तेंच्यांनी हे धाडल्या टँकरांक गांवांनी एंट्रीच दिवपाची न्हू. कित्याक वायरी सगळे रस्त्याचेर आसतात आनी ते टँकर व्हडले आसतात. टँकर व्हडले आसले कारणान ते वायरी टच जावन कसलो एक
धोको व्हडलो जावं शकता. आता तो वायरीचो टच झालो न्हू तो म्हणजे तेकाय सुद्दां रिस्कच ते. आता सबंद ते वायरीक ते टच जावन ते सबंद वायरी बी कट जाले हे ते म्हणजे अशें कितें तरी कारवाई तेचेर अशें काल पुलिसांनी सांगला आमकां तेचेर कारवाई जातली. तेचे काल पेपर्स बी सगळे घेतले पुलिसांनी आनी जे हे वायरी मी 21 तोडले म्हणटात न्हू सादारण 21 तोडले. इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान सोमते फोन केल्या उपरांत बेगीनाच बेगीन इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान पावन तेंच्यांनी लायट ऑफ घातली. तेंचे हांव आभार मानता आनी PIचे ट्रॅफिक सेलाचे आभार मानता. तेंच्यांनी मागीर राती 12 मेरेन ते रावन तेंच्यांनी गाडी मांद्रा मेरेन आमी गेले. आणि लायट कितले आयले मागीर सगळ्या गांवाच्या लोकांची? लायट अर्ध्या वरान सुमार येयली की लायट सगळीच घालूंक नासली. ती रोडाची लायट आसलेली बघ वायरी कट जाल्ले वायरी घालेले तेच कट केल्ले जॉईन केले. गोवा 365 खातीर समृता खणगांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. कळंगूटची ODP नोटिफाय केल्या उपरांत रिव्ह्यू कमिटीन रिपोर्ट तयार केलो आणि तोवूय आमदार मायकल लोबोच्या डिक्टेशना प्रमाण. TCP मॅनेज करपाची मायकलाची पद्दत भाजपाच्या राजकारभाराची देख म्हण काँग्रेसीच्या एल्विस गोमसान मिडिया मुखार हाडली आणि तेच बरोबर कारवायेची मागणी केली. गोंयकारांचे निसंतान करपी ODP बेगोबेग फाटी घेत एल्विस गोमसान मागला. विकास उदरगत ही उतरां कोणाचे मनार मोनेळ घालपी आस्त निर्माण करपी पूण गोंयच्यो ODP गोंयचे निसंतान करपाक वावुरतात अशें म्हणत काँग्रेसीच्या एल्विस गोमसान भाजपाच्या 12 वर्सांची राजवटींतल्या जमिनींच्या गैरवेव्हारांचो पंचनामो केलो. गैरवेव्हारांच्या रिपोर्टाचो बॉल ताणें TCP मिनिस्टराचे गोलीत उडयला. आतां मायकलाचेर कितें कारवाय करतले अशें ताका विचारपाचें आसा. एक रिपोर्ट हातीक लागला जो रिपोर्ट हे ODP तयार करपी ही जे ODP तयार करपी ऑफिसर जे इनवॉल्ड आशिल्ले ताणें कांय गोश्टी पळय ह्या रिपोर्टान घातल्या आनी तो रिपोर्ट ताणें आपल्या टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाच्या डिपार्टमेंटाच्या हेडाक दिला, चीफ टावन प्लॅनर. आनी तो म्हणटा फायल्स पर्टेनिंग टू मायकल लोबो एंड अदर्स फॉर झोन चेंज इन ODP ऑफ कालांगूट, कांदोली प्लॅनिंग एंड आरपोरा एंड नागवा पारा प्लॅनिंग एरियाज. डिक्टेशन दिलें आमकां की वो कसो करपाचो. द झोन चेंजीस फॉर कालांगूट कांदोली प्लॅनिंग एरिया of the above subject are done by himself, the chairman himself, despite oral objections raised on a number of occasions that this is not the way of planning, like reduction of MDR, major district road size, other roads, tenanted lands, no development slopes, mangrove areas with thick habitation. The chairman was ensuring that the consultant to change the zone which he wanted, though not put in writing, but on oral directions. The answer was that I am the chairman and the local MLA. I know what is required in my area. I have every right to change the zone of any area which he wants. You, into bracket officials, have to sign the plans the way he wants. Zameen total 17 lakh square meters. तातून भितर 93,800 square meters is agriculture tenanted land. No development slopes. त्या no development slopan सुद्धा ताणे कितलीशी एरिया तातून 17 लाखां भितर चेंज करपाक घेतली आनी करूनय उडयली. म्हणजे एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट लागता तोय मारलो धोब्यान. नाव तुमकां कळपाक जाय अंडर एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट मँग्रोव्स जर काडीत जाल्यार इट इज अ डायरेक्ट कॉग्नायजेबल ऑफेन्स वेर द ऑफेंडर कॅन बी अरेस्टेड इवन विदाउट वॉरंट. इतलें आसतना हे पळय हिम्मत कशी करता पळय सरकारी यंत्रणा. आनी आयला तांच्या अहवालान ऑलमोस्ट 9,000 स्क्वेअर मिटर्स ऑफ मँग्रोव्स आनी चेंज ऑफ एग्रीकल्चरल प्रॉपर्टीज वेर देर आर नो टेनंट्स. एक इज टेनंटेड एंड वेर देर इज नो टेनंट. 97,000 स्क्वेअर मिटर्स ऑफ एग्रीकल्चरल लँड. कितले कायदे आसूं BJPच्या राज्यान कायद्याक व्हॅल्यू म्हणटा तो ना. ताजे ओन प्रॉपर्टीज दिल्या. एज रिगार्ड subject at serial number 4 on record, Michael Lobo, wherein he sought development permission from this authority and change of zone is done by himself in his own properties as being the owner along with his family as shown below. आता प्रश्न येता टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर हो रिपोर्ट पावल्या उपरांत ह्या सरकारान कितें केलें
हो आज काँग्रेस पार्टी तुमकां प्रश्न विचारता सरकाराक. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिक्स आणि शिवानी सांगेलकार. वास्को आणि फोंड्या तरणाट्या खातीर एप्रेंटिसशीप प्रशिक्षण कार्यावळ घडोवन हाडली. संवसारीक यूथ स्किल डे निमतान कुशळटाय विकास संचालनालय आणि उद्योजकता विभागान हो उपक्रम घडोवन हाडलो. समाजाचो विकास जावपाक जाय जाल्यार तरणाट्यांचो सर्वांगीण विकास जावपाक जाय. तरणाट्यांनी आपली कुशळटा दाखोवप भोव गरजेचें अशें उद्देग मंत्री माविन गुदिनोन सांगलें. आयकात. Have to be skilled, and if the workforce is skilled for that matter, it helps the society at large, it helps themselves, it helps the state, and it helps the nation. पहिलेच फावटी कौशल्य महोत्सव गोंयांत आमी ऑर्गनायज करता आनी वेगवेगळ्या ह्या वेन्यू वयल्यान आमी सगळ्या जाणांक एप्रेंटिसशीप सर्टिफिकेट न्ही तर कौशल्ययुक्त करपाच्यो सर्टिफिकेट्स ह्यो तांकां दिता. खरोखरच गोंयचे जे यूथ आसा तांची स्कील खंय तरी बरी डेव्हलप करची, तांकां वर्क कल्चर कसो आसता हाजे कडेन एक हें करचें आनी खंय तरी हें सगळें करता आसतना तांकां खंय तरी एक स्टायपंडूय दिवचें. हे तिनूय गोश्टी करून तांकां खंय तरी सर्टिफिकेट मेळटली, ताचे करून फाल्यां खंय तरी जॉबाक वतले आनी तांकां थंय एक बेनिफीट तांकां मेळटलें. हें सगळें पळोवपाक गेल्यार एक बरी स्कीम आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीन आमच्या युथा खातीर केल्या आनी आमी सगळे जाणां 40% आमचें पॉप्युलेशन युथाचें आसा आनी तांकां खंय तरी स्ट्रॉंग करप, तांकां खंय तरी स्कील करप, तांची स्कील आनी वाडोवप. आयज नरेंद्र मोदीजीच्या एक विचारधारान आयज हे दीस घडोवन येयलेलो आसा, जेणे ताणें युथाक लागून जो हो एक स्टेप फॉरवर्ड घेतलेलो आसा आनी त्याच प्रमाणे आमचो त्याच्या लिडरशिपाच्या अंडर आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत ताणें जी इनिशिएटीव घेवन ताणें आमच्या गोंयच्या लोकांक प्रॉमीस केल्लें की 15,000 आमी जॉब्स दितले म्हणून आनी आयच्या दिसाक आमी डिक्लेअर करतले म्हणून त्या प्रमाणे आयज अरावंड 8,000 इन गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आनी 7,000 अरावंड 7,000 इन प्रायवेट सेक्टर अशें करून 15,000 आयज आख्ख्या गोंयभर आमी आयज तांकां अपॉइंटमेंट लेटर्स दिल्लेले आसा. तशें आतां डॉक्टर प्रमोद आनी चीफ प्रायम मिनिस्टरान ठरयलां की सगळ्या भुरग्यांक आमी ट्रेनींग दिवपाक जाय, खंयी वचचें वचपाक येता पण ट्रेनींग घेवन वचचें अशें हें वेगळें. इवन म्हाका दिसता 8वीचे पासून भुरग्यां आसा, 8वीचे पण भुरग्यां आसा म्हणजे हे सगळें 8वीच्यान ते वयर पर्यंत आसा पळय ते वेगवेगळे तरेचे आसा. आमी सुरू केलां टाटाचें ट्रेनींग दिवपाचें आमचे कॉलेजीन. जसो टिचर्स डे आसा 5 सप्टेंबर त्याच वरवीं हांव अशें म्हणन की हो जो दीस आसा पळय न्ही तो खंयच्याय प्रांता खातीर खंयच्याय देशा खातीर अत्यंत अभिमानाचो असो दीस आसपाक जाय. कारण आमी सदींच म्हणटात आनी आमी जाणात अत्यंत जाणीवपूर्वक आमी जाणात की खंयच्याय देशाची युवा पिढी जी आसा पळय न्ही तर देशाचो भरिभार मुखार सांबाळपा संबंदी ती ताकद आसता. आनी म्हणून जो दीस जे कुटुंब आपल्या घरांतल्या तरणाट्या कडेन लक्ष दिता ते कुटुंब बरें जाता, लक्षांत घेयात. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, कृष्णा गांवकर, श्वेता गांवकर आनी संगीता ओली. परतून एक व्यावसायिक विसव. विसवपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. शेनवारा धर्मापूर खेळामळार जाल्ली सुब्रोटो मुखर्जी अंडर 14 सालसेत तालुका फुटबॉल सर्त जाली. सेव्हियर ऑफ द वर्ल्ड लोटली पंगडान एम सालसेट हायस्कुलाचेर 6-0 गोलांनी घसघसीत जैत जोडले. खेळ आणि युवा वेव्हार संचालनालयान ही सर्त घडोवन हाडली. सेव्हियर ऑफ द वर्ल्ड पंगडान सुरवेक फुडाकार घेतलो. तांच्या खेळगड्यांनी पुराय मॅचीत एकवटीत दमदार कामगिरी दाखयली. जॅडन फेर्नांडीस ह्या दिसाचो हिरो म्हूण उदेलो. ताच्या क्लिनिकल फिनिशिंगान विरोधी पंगडाक अजापीत केले. एम सालसेट हायस्कुलान यत्न केले खरे पूण तांकां एक लेगीत गोल काडपाक एस आयले ना. सेव्हियर ऑफ द वर्ल्ड लोटली पंगडान 6-0 शे घसघशीत जैत जोडले. पळयात काय रोमांचक डावपेच.
गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आनी शिवानी सांगेलकार. पावस शिरशिरत आसा. फुडल्या सप्तकांतय शिरशिरतलो. आयतारा कांय कडेन घोग्यांनी रगतलो तर कांय कडेन ओथांब्या पुरतो शिंवरतलो. सप्तकाचे अखेरेक हवामानाची व्हडलीशी शिटकावणी ना. शेनवारा वत पावसाचो खेळ पळोवपाक मेळ्ळो. आयतारच्या हवामानी समान उरपाची शक्यताय आसा. हवामानात बदल जाल्ल्यान तापमान 1 वा 2 अंशान वाडूं येता. शुक्रार परस शेनवारचेर चडावत तापमान वाडोवन 31 डिग्री जाले. आयतारय ते तितलेच उरपाची शक्यताय आसा. उणें तापमान 24 डिग्री उरतले. आयतारा हवामानाची खाशेली शिटकावणी ना. गोंयांत बोट धन्यांक अशांत दर्याची शिटकावणी मात सुरू उरतली. 16-17 वेर मध्यम पावस. आयतारा 1 वा 2 फावट पावसाचो घसघसो. सप्तकाचे अखेरेक हवामानाची शिटकावणी ना. आयतारचे चडावत आनी उणें तापमान 31 ते 24 डिग्री सेल्सियस. 19 तारखे मेरेन खर दर्याची शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ही आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. घेवया जतनाय. मेळुया परत आयकपाक गोंयचे मातयेचो गाज. गोवा 365 मोगाचो.